कारण रस्ते सारके करून हे करून आयज तुमी पळयला ते कितें ते सांग. न्ही हे स्मार्ट सिटीचे गिफ्ट आमकां पणजेकारांक मेळिल्लें आसा. इतले वर्सां आमी त्रास काडून सबन पणजे शहर खणून उडयल्लें आनी 1500 कोटी मोडिल्ले गेले. आमकां सांगिल्लें की आमकां कॉन्क्रीट रोड्स मेळटले, केन्नाच हे रस्ते फुडलीं 25 वर्सां कोणूच खोडूंक शकचो ना. आज आमी पळयल्यार सबन पणजे परत खणपाचें काम चालू आसा. कॉन्क्रीट रस्ते आसूं नासूं. सो जे पयलीं पणजे आशिल्लें ताच्या पेक्षा आज बाद करून उडयल्लें आसा 1500 कोटी मोडून. आनी इतले पयशे मोडून सुद्दां कसलेंच नवें इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सरकारान बांदूंक ना. हे 1500 कोटी कित्याचेर मोडले कोणाकूच खबर ना. एक कसलो नवो पार्किंग स्ट्रक्चर करूंक ना. एक सांतिनेज क्रीक जो आसा ताजेर कांय काम जाल्लें ना. रस्त्याची हालत तुमी पळयता. म्हणजे हे जे सिंक होल्स आज जो मॅटर जाला सांतिनेज, दॅट इज अ सिंक होल. हे सिंक होल्स आमी केन्ना आयकूंक सुद्दां ना की पणजेन किंवा गोंयान अशे सिंक होल्स जाता म्हणून. सो हे स्मार्ट सिटीचें काम जातकूच हे सिंक होल्स सुरू जाल्ले आसा. सो आनी रस्ते सुद्दां हांचे कडेन सारके 1500 कोटी मोडून सारके जाल्ले ना. सो डेफिनेटली म्हाका दिसता आतां पणजेकारांनी आनी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की कित पर्यंत आमी हे आतां ह्या भारतीय जनता पार्टीचो जो भ्रश्टाचार आसा तो आमी सोंसून घेवंक जाय. आनी 2027 म्हाका दिसता हो निर्णय सगळ्या गोंयकारांनी स्पेशली पणजेकारांनी घेवंक जाय. ह्या फावटी हो भ्रश्टाचारी जनता पार्टीचो सरकार भायर उडोवन परत पणजे आनी आमचें गोंय वाचोवपाक जाय. अगें दुसरें आसलें ते पाट्यार RBI बँक बांदता पळय हेडक्वॉर्टर्स, थिंगाय रस्तो सकयल गेला की ते मिशिनरी यूज करता पळय डिगिंगेक ते ब्रिजाच्या ते सायडीन. खंय हे पाटो ओल्ड न्यू ब्रिज बांदला पळय पेट्रोल पंपा कडेन पीपल सायज ते RBI न्यू हे बांदता पळय ते सर्कलाक. तिका लास्ट टायम ऑर्डर काडलेली कोर्टान डस्ट पोल्युशन करून नाका ते. ना हे सगळ्यात जशें सांगलें सगळ्या कडेन सुरू जाल्लें आसा आनी अजून पावस मोठ्या स्तरार सुरूच जावना आनी ऑलरेडी रस्ते हांगा कोसळपाक सुरू जाल्ले आसा. RBIचेच न्ही, सांतिनेजचेच न्ही, तुमी पणजे भर वचात. आत्तां हांव येतालो तेन्ना हांगा आझाद मैदाना कडेन सुद्दां फोडपाचें काम सुरू आसा. सो हे 1500 कोटी मोडून कितें केलें? म्हाका दिसता दीस इज अ क्लियर एविडन्स दॅट दीस वॉज नथींग बट अ स्कॅम. ज्या जाग्याचेर फुटपाथ सुद्दां बरे आशिल्ले ते बरे फुटपाथ मोडून वायट फुटपाथ घालपाचें सगळें काम जाल्लें आसा. आनी स्मार्ट सिटीची जी वेबसायट आशिल्ली तुमी पळयल्यार ताजेर तांकां ते अपलोड करचें पडटालें की कितले कोटी चे काम चालू आसा, कितले कोटी मोडल्या, तातूंचे कितले युटिलायज जाल्या. हे सगळें दाखोवपा खातीर सबन पणजे तांणी खणून उडयल्ली. आनी जी पुर्तुगेज वेळाच्यान जी ड्रेनेज रस्ते बिस्ते सगळे बांदून दवरिल्ले ते आशिल्ले बरे ते मोडून आज आमची स्थिती हांगा वायट केल्ली आसा. सो खंयच्याच म्हाका दिसता शहराक हे स्मार्ट सिटीचे हांव कर्स म्हणटा हें पडचें न्ही अशें हांव मागता देवा कडेन.